नमस्कार. मगेल नाव वनिता शिरीष नायक, गाव कुमटा, कर्नाटक. पर्यावरण दिवसाची एक कविता बरयल्या ती आता हांव सांगता. सुंदर जीवनाक जाई स्वच्छ पर्यावरण, सुंदर जीवनाक जाई स्वच्छ पर्यावरण, राखून वच का आम्ही करका संरक्षण, राखून वच का आम्ही करका संरक्षण. भूई ही आमगेली माता समान, भूई ही आमगेली माता समान, चक्क दवरल्यारी मेळतले समाधान, चक्क दवरल्यारी मेळतले समाधान. झाड दिताची फूल फळ सावट ऑक्सिजन, झाड दिताची फूल फळ सावट ऑक्सिजन, अति आवश्यकते हाची आमकां उरो जाण, अति आवश्यकते हाची आमकां उरो जाण. मनुष्यान केल्ल्यो चुको, मनुष्यान केल्ल्यो चुको देखून ग्लोबल वॉर्मिंगाचो प्रश्न, मनुष्यान केल्ल्यो चुको देखून ग्लोबल वॉर्मिंगाचो प्रश्न. वाढोव्या जंगल कर्या सुपीक जमीन, वाढोव्या जंगल कर्या सुपीक जमीन. जीवन प्रवासांतू असामान्य महत्वाचे हे जल, जीवन प्रवासांतू असामान्य महत्वाचे हे जल. नाका कोयरू समुद्रांतू हेची कोपाक कारण मूल, नाका कोयरू समुद्रांतू हेची कोपाक कारण मूल. प्लास्टिक खोट्टे नाका चक्क दवर्या परिसर, प्लास्टिक खोट्टे नाका चक्क दवर्या परिसर. विकास करतना मनुष्या करी पर्यावरणा विचार, विकास करतना मनुष्या करी पर्यावरणाचो विचार. धन्यवाद.